मोगळ बाबुल्यो जे भाशेन आयज तुमी आयकलां 19 वर्सां म्हाका बोरतात पाद्री जाल्यार आनी कशे भाशेन 19 वर्सां सरून गेलीं. हांव जेन्ना काल रातचो इल्लोसो वेळ मागणें करतालो तेन्ना हांव म्हज्या ऑर्डिनेशनाचो दीस नियाळटालो. तुमकां खबर आसा पाद्री जावंक म्हाका म्हजे आवयन धाडलोलो. आमी ते एक भाव आनीक हांव सिंदारीन पळयतालो जायते फावटी जायत्यो आडकुळ्यो आयल्यो. पयलींच म्हजी मांय सोंपली पूण हांव पळयतां जेन्ना हें शिकोवप हांव करतालो पाद्रीपणाचें सुमार जाणां जायतें लांब शिकोवप 14-15 वर्सां लागतात आनी ह्या वर्सांनी जायत्यो आडखड्यो जायते फावटी पाद्रीपण सोडूंक पासून दिसतालें पूण सदांच देवाची बाबा सायबा तुवें जरी तर म्हाका विसरून काडला तूं म्हजे बरोबर राव आनी म्हाका आदार दी. आनीक हेंच हांव सोत मानता की खरेंच देवाचो हात म्हजे सगळें आसलो आनी आजून पासून आसा. आमकां आमच्या वडिलांनी सांगलोलें ऑर्डिनेशनाच्या दिसाक वो आदल्या दिसाक इल्लोसो वेळ तुमी मागण्यांत सारचो. आनीक आमच्या घरा कोण आसूंक ना. म्हजी मांय सोंपलोली बाय एकलोच आसलो घरा आनीक म्हजे दोगूय भाव पोड्डेसान आसले आनी सगलो ह्या ऑर्डिनेशनाचो भार एकल्यानूच हांवें काडलो. पूण देवाची एक खोशी म्हणल्यार आमी 5 जाण बाराबर ऑर्डिन जालोले. 5 जाण तातूंतलो एकलो बुडोवन मेलो आमचो कंपेनियन फादर थॉमस आनी 4 जांव आसात. आनी हे भाशेन जेन्ना हांव इल्लोसो वेळ सारूंक सगळे म्हजी तयारी केले उपरांत इल्लोसो वेळ सारूंक आमचेच इगोर्जेन गेलो. सुमार रातची 2 जालेली 2-2:30 वरां. कित्याक सगळें कोत्ता म्हणसर कोणाचोच आदर ना जावन सगळें म्हजेरूच पडलें. आनी ते वेळार देवाक आमी म्हणलें सायबा फाल्यांचो दीस जावन आसा इगोर्जेचो दीस वो आयचो दीस आनीक तुका जाय जाल्यार हें आपोण म्हाका तुवें फावो केलां तुज्याच हातान हांव घालतां म्हाका. आनी उपरांत हांव पळयतालो आसतना ज्यो फिरगोजो म्हाका मेळ्ळ्यो जावं चिंचोणें पयलें 1 वर्स मागीर पणजे मडगांवां शिवोले आनीक सिन्नारींक सुमार 8 वर्सां आनी मागीर तुमच्या गांवांत. हे भाशेन हांवें पळयलें जायत्यो कोर्स आयले पूण जेजू म्हजे बरोबर आसलो. तर आयज जेन्ना हे दोग शीस सिमांव आनीक जूद ताची आमी परब करता आसतना वी नो दॅट नथींग मच इज स्पोकन अबावट देम इन द गॉस्पल्स. कांयच आमकां ताची खबर मेळना पूण 2 वस्तू 2 गूण आसतना ताची आमकां सांगता ते घोडी म्हज्या जिवितांत म्हाका दिसल्यात. पयलो जावन आसा सिमांव. ताका म्हणटाले उर्बेवंत सिमांव सायमन द झिलेट. आनीक जुदेवा मदें खंय 4 जोमे आशिल्ले फारिझेव सादुसीस एसेन्स एंड द झिलेट्स. आनीक हे उर्बेवंत म्हणलेले मनीस दे वर सो फिल्ड वीथ झील दॅट दे वॉन्टेड टू ओवरथ्रो द रोमन्स. रोमाचे अधिकारी आसा ताका कशे भाशेन धांवडावंक जाय हे भाशेन आमचो जोर आमी सांबाळूंक जाय जुदेवाचो राखूंक जाय तांकां उर्बा आशिल्ली इतली. आनी कोणी हें चिंतून जेजून हाका विचून काडलो सिमाक ताची उर्बा पळोवन. आनी गोडी सनो आजून पासून हांव देवाक दिनवासतां. आजून पासून म्हाका काम करपाची देवान ही उर्बा दिल्या. केन्नाच हांवें म्हणूंक ना म्हाका चड काम आनी मागीर वाज येयलो काम करूं ना. कसलेंय काम केल्यार पासून देवाची कृपा म्हजे सिमे आसली. कितलोय तोखल्यार पासून जायते फावटी हांव जाणा इतलें काम आसतालें तुमचेच इगोजे दुसरे इगोजेन पासून रातची लायट फॅन देरां बेरां उक्ती करून हांव न्हिदतालो. कितलो तोखतालो जायते फावटी. हुंदीर पासून आयल्यात म्हज्या रुमान जायते फावटी देर उठें आसा म्हूण पळोवंक कोण आसा तो. पूण हांव दिनवासता देवाक हें बळ म्हाका दिलें काम करपाक.
आनी दुसरो गूण दुसरो मनीस आसा जूद. आमी जाणात जुदासाचें नांवच काडल्यार आमकां राग येता, कित्याक ताणें जेजूक विकलो. पूण हो जुदास जावन आसा दुसरो अशें ना. आमी म्हणटात जुदास न्हय घातकी, पूण दुसरो जाकोबाचो पूत. आनीक तुमी ताची खबर आयकल्यार ताची आमकां खबर मेळना चडशी शिबोता मनात. बट ही इज कॉल्ड एज अ सेंट ऑफ होपलेस केसीस, ओ द सेंट ऑफ द लॉस्ट थिंग्स. जे वस्तू आमी सारके सोडून दिल्यात, जे वस्तू आमच्या लागीं जायनात, त्यो जरी तर तुमी जुदा लागीं मागत तो तुमकां पावतलो. And I would say there were many occasions where there were so many hopeless situations in my life. And I called upon God and I trusted His providence to rise. मुखारसानो जेन्ना ह्या 12 शिसांक जेजून भिजून काडले, जेजू जाण आसलो हे 12 शीस म्हाका सगळे सोडून वेतले. वो करून जो पेद्रू सगळोच बळबळटालो म्हजे बरोबर आसलेलो आनी म्हणटालो आपूण मरोसर म्हजे बरोबर आसलो, तो पयलो ताणें म्हाका नाकारलो. आनी उपरांतच्यान न्हू जेन्ना जेजूक धरलो तेन्ना सगळे शीस भायर रावन एकटो जुवांव जेजू बरोबर रावलो. पूण तुमी जाणात 3 वर्सां जेजू बरोबर थंय रावन जेजूक ताणें सोडलो गोश्टीच्या वेळार. पूण उपरांत पवित्र आत्मो तांचेर आयल्या उपरांत ताणें आपलें जिवीत ओळखून घेतलें. दे रियलायज their mistake. And they also realized that they were weak. And when they were filled with the Holy Spirit, each of them went to different directions to proclaim Jesus. भियेन आसतना मुगळ बाबुडो जेजू तेणें परगटलो. आनी आयज अशें म्हणटात की सिमांव आनी जूद ते बराबर बेरूट थंयसर मुगळ बाबुडो गेले आनी ताका जिवेशीन थंयसर मारले. तर आयज हांव देवाक दिनवासतां ह्या म्हज्या यादनीकपणा पासून तशेंच म्हजे 4 कंपेनियन जाणी आमी बराबर घेतलोले ऑर्डिनेशन. देवाचीच पोत बी देवाचीच मोहिमा बोर्ड आमच्या जिवितांत जेन्ना आमकां दिसता की देवान आमकां सोडल्यान वो एवरीथींग इज लॉस्ट, लेट अस नॉट बी डिसअपॉयंटेड. देवाची कृपा आसा, देवाची पदवी आसा. तरीच देवाचेर पदवेचेर आमी आमचो भावात घट करूंक सदांच देवाक जेजूचे गवाय आमी जावंक आमच्या वावरांतल्यान देवाची कृपा आमकां आजून एकल्याक मागुया. एमी सांत अशें आसा.